हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज खूब दिसांनी ब्लॉग स्टार्ट करता. आयज कितें जालें, बेरेस्तार आनी आयज आसा म्हाका हॉलिडे ईदाची. सो म्हटलें बेरेस्तारची बरी आहा बेरेस्तार दीस आनी खूब दीस जाले हांव शिवोले वचोंक ना स्वामी समर्थाच्या मठान. पयलीं तरी वयतालें आनी ह्या आतां न्यू जॉयन जाला कामाक, तेन्नाच्यान म्हाका सारकी हॉलिडे मेळना आनी वचपूच जायना अशें. सो म्हटलें आयज तरी म्हटलें बेरेस्तारची हॉलिडे आहा, सो आयज म्हटलें भायर सरया. सो एक्चुअली कितें जालें, अशें रसिका आनी आहा ती वचपाक आसली. सो तिणें म्हाका सांगलें ती वयतली म्हणून बसीन. सो हांवें म्हटलें तुमी वयतात जाल्यार हांवूय येता तुमच्या वांगडा. पूण मागीर तिणें राती म्हाका हांवें ताका मॅसेज केल्ली. सो तें म्हाका म्हणपाक लागलें आपल्या वांगडा आनी कोण आहा फ्रेंड. सो ती कशी कारेन वयपाक काय कशी खबर ना बायक घेवन तशी वयतली म्हणपाक. सो हांवें म्हटलें बरें तर म्हटलें तुमी चला हांव मागीर येता म्हटलें. सो मागीर पुजा आसता न्हू ते म्हाजे ब्युटिशियन, सो तेका कॉल केल्लो. सो ते म्हणपाले येता. सो आतां म्हणपाक लागले ते सकाळी बायक ना म्हणपाक लागले. सो हांवें म्हटलें आसूं कोण येता ना आसूं हांव बसीनूच गेल्यार बरें म्हटलें, कित्याक आतां एक परीक्षा कशी आसता स्वामी समर्थाची. सो म्हटलें बस आसता 11:30 डेली हांगाच्यान. सो बसीन हांगाच्यान म्हापसा वयतलें, म्हापसाच्यान शिवोले बसीन वयतलें. कित्याक हेजे तेज्या वांगडा रावत जाल्यार हांगाच उरतलें. सो म्हटलें या. सो सर्वेश गेला, तेका काम आसा, सांजची मागीर येतना तेज्या वांगडा येतलें हांव. तेका काम आसा. सो तो गेला कामाक, च्या बीन पिलें, न्हालें बीन, सारण मारून पोसलें बीन आनी हें केलें, देवाची पुजा बीन केली. आनी आतां टायम जाला 10 जाली, 10:30 बस आहा. सो आतां अर्दें वर आहा. सो आतां 15 मिनटांनी मागीर रस्त्यार वयतलें आनी रावतलें बसीन. आनी दुसरें म्हटल्यार मम्मीकूय कॉल केला हांवें, ती येता म्हणटाली. पळोवया कशें कितें ती येयली जाल्यार मागीर ती थंयसर येतलें डायरेक्ट. आनी मागीर म्हाका म्हापसा मागीर काम आसा. सो म्हापसा कितें शॉपिंग आहा करपाची बरी बीन. पावसाचें हांवें कांयच घेवंक ना, रेनकोट बीनकोट कांय घेवंक ना. सो आतां म्हाका ती घेवपाक जाय. आयज पळयता येतना मागीर थंय शॉपिंग करून येतलें. आनी मेन हांव वयता आरतीक. स्वामी समर्थाची आरती इतली बरी आसता, खूब बेस्ट आसता आरती. केन्ना वयतात जाल्यार मेन आरती एटेंड करा. आरती इतली बरी आसा, आरतीक बसून अशें दिसता अशी कंटिन्यू ती ते वायब्स एक डिफरंटूच आसता म्हाका. सो ती आरती मेळ्ळ्यार पुरो, कित्याक आतां 10:30 हांगच्यान वयतली आनी म्हटल्यार 12 सवा 12 बीन अशी जाता दिसता. 12:30 बीन जाता स्टार्ट आरती जाल्या उपरांत मागीर जेवण आसता. सो पळयता कशें कितें तें पावल्यार पुरो हांव म्हणटा. म्हाका मेन हांगाच्यान सारकी पावतली हांव म्हापसा शिवोले बस आसा ती सारकी मेळपाक जाय टायमान. सो भितर मागीर बसूंक मेळपाक जाय. भायर मागीर तें तितलें आयकपाक हें जायना, भितर बरें दिसता बसून आयकपाक आरती बी. सो चला तो थंय वयता, मागीर मेळटा तुमकां. फुलां बीन घेता आतां आनी वेट जाला. एक हे दी गुलाब आणि केळी दी 5.
जेवले आणि मम्मी आता जेवता इकडे जैन मम्मी येयला ती जेयता ती लेट पावलेली हांव बेगीन येयलें गरम इतलें जाता अशी खूब गरमी जाता खूब गरमी जाता आनी कितलो आयज लोक येयला भरपूर लोक भरपूर 3:30 जाले टायम कितलो 3:30 जाली तरी अजून लायनी पळय कितली आहा सो फ्रेंड्स एबे पावले हांव आत्तां जस्ट घरा पावलें आनी म्हापसा येयलें म्हापसा मम्मी आनी हांव शॉपिंग केली रेनकोट घेतला आनी कितें कितें बारीक बारीक आसलें तें घेतलें सो शॉपिंग केलें आनी मागीर सर्वेश व्हरपाक येयलो म्हापसा सो तेज्या वांगडा मागीर येयलें जस्ट पावला आतां टायम जाला आतां कितले जाला 5 जाले न्हू 5 जाली सो आतां च्या करता बरी च्या करून पिता सो पावस केन्ना पडटलो कांयच खबर ना गरमी खूब जाता आनी आयज भरपूर शिवले गर्दी आसली भरपूर कित्याक आयज बेरेस्तार हॉलिडे न्हू सगळ्यांक ईदाची सो ताका लागून खूब म्हटल्यार खूब लोक आसलो भरपूर गर्दी भरपूर जाल्लेली बरें जालें हांव बेगीन पावलें म्हणून म्हाका बसपाक भितर तरी मेळ्ळा सो चला तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता मागीर नेक्स्ट ब्लॉगान टिल देन बाय टेक केअर गुड नायट